Respotum te savei asu. Zuamba mane Jesus Christa ci shubualta. Hene Jesuची आवय ताचे आवयची बहीण क्लेओफासाची पत्नी मरी आणि मगदलेची मरी इसर ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपले आवयक आणि तिचे बगलेन असलेल्या मोगाच्या सिसाक पडून जेजून आपले आवय लागीं म्हणले, स्त्रिये पळे हो तुजो पूत. उपरांत सिसाक म्हणालो, इस तुजी आवय. ते घडयेतां त्या सिसान तिका आपणाची कण घेतली. देवाचे उतर हे. क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, कार्मेल दोंगर बावडतासो आनी मागण्याचो केंद्र. हो दोंगर मरये वरवीं बरवशाचो दारवटो जालो. एलिया प्रवादीन ताच्या भावडता आनी मागण्या वरवीं त्या काळार दुकोळ आशिल्लो तो एक विशेष असर्यें घडोवन दाराळ पावस येवच्या परी केलें. आमी जाणाव एलिया प्रवादी आशिल्लो भावडतासो आनी मागण्याचो मनीस. ताच्या भावडता आनी मागण्या वरवीं पावस आयलो आनी पावसा वरवीं कितें सकट बरें जाता, जीव जाता, फळ जाता हें सगळें आमी जाणाव. एलिया प्रवादीन ह्या कार्मेल दोंगरार बाल देवाचें आराधन अखेर करून इस्रायलीच्या खऱ्या देवाचें आराधन आरंभ केल्लें. देखून एलिया प्रवादी मागण्याचो आनी भावडताचो मनीस. कार्मेल दोंगर आनी कार्मेल माय आज आमकां सोमेस्तांक भावडत्याची आनी मागण्याची मनशां जावंक उलो दिता. सुरविल्ले क्रिस्तांव कार्मेल दोंगराक गेले, यात्रिकी थंयसर गेले आनी मागणें प्राजीत उपास करून तांचो भावार्थ जिवाळ दवरूंक तांणी सदान केलें. अशें आदी आनी उपरांती कार्मेल दोंगर आनी कार्मेल सायबीण आमकां भावार्थाक आनी मागण्याच्या जिविताक उलो दिता. आमकां त्या जाग्याक कार्मेल दोंगराक सकडांक वचोंक आसात जावयेत. पूण केन्ना आमचें जिवीत, आमचें कुटुंब, आमचो संस्थो आनी आमचें परिसर आमी भावडत्याचें आनी मागण्याचें करता, त्या वेळा आमी कार्मेल दोंगराचो स्पिरीट आनी अर्थ जियोवंक प्रयत्न करता. कार्मेल दोंगरार साबार मठवासिनी वचोन मागणें केलें, प्राजीत केलें, भावडताची जिणी जियोवंक सदान केलें. असो फळ जावन कार्मेलीत व्हडदू आनी उपरांत साबार कार्मेलीत व्हडदी दादल्यांच्यो आनी स्त्रियांच्यो थंय सावन उगम जाल्यो. आनी आज संवसारभर जायते कार्मेलीत दादले आनी स्त्रियो हें भावडताचें आनी मागण्याचें जिवीत जियेतात. आनी आमकां सोमेस्ता मागण्याक आनी भावडती जिविताक प्रेरण दितात. आज आमी संभ्रमचें फेस्त, कार्मेल मायेचें फेस्त आमकां सोमेस्तांक
मागण्याक आनी भावार्थी जिणयेक आदार आनी प्रेरण जावं. जेजू क्रिस्ताचो 2025 वर्सांचो जुबलो संभ्रमूंक आमी आयती आसा आनी हें वर्स मागण्याचें वर्स म्हणून पासारलां. तर हें फेस्त कार्मेल मायेचें हें फेस्त आमकां सुमेस्ताक आमच्या भावार्थी जिवितांत गूंड जावंक आनी मागण्यान आमचें जिवीत आनी आमचें कुटुंब सोबोवंक आदार आनी प्रेरण जावं. जुलय 12 तारीख थोड्याच दिसां आदीं आमी पाशार केली आनी ह्या दिसा कार्मेलीत वर्दीचे व्यक्ती जेजूच्या ल्हान फुलाची आवय आनी बापय लुईस मार्टीन आनी मरी झॅगला हांचें फेस्त करतात. तांणी म्हणजे जेजूच्या ल्हान फुलाच्या आवय बापायनी तांचें कुटुंब भावार्थ्याचें आनी मागण्याचें केलें आनी असो परिणाम जावन तांच्या कुटुंबांत सुवार्ता प्रगट जाली. देवापोणी फुल्ली, शांतीपण वाडलें आनी पवित्र सभेक व्हरतें इनाम कशें फावो जालें. ती आनी तांची भुरगीं शांतीपणाची एक देख कुटुंबांत जियेल्ली ही व्यक्ती दादलो आनी स्त्री, पती आनी पत्नी आनी तांची भुरगीं तांच्या भावार्थी जिविता मुखार, तांच्या मागण्याच्या जिविता मुखार आमकां सोमेस्तांक भोव सुलभ आनी स्पश्ट संदेश दितात. मागण्याचें आनी भावार्थाचें जिवीत जिवंक आमी कार्मेल दोंगरार वचचें म्हणना. बगार आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या परिसरांत मागण्या वरवीं, प्राजिता वरवीं, देवाच्या मोगा आनी सेवे मुखांत्र आनी आमच्या भावार्थी जिणये मुखांत्र आमी शांतीपण जियोंक साद आसा आनी आमचें जिवीत देवाक मानता तसली एक भोव अपुर्बायेची काणी करूंक साद आसा म्हणून ताणें आमकां सांगलां. तर तांचो संदेश आमी जियेवया आनी आमच्या कुटुंबांनी आनी आमच्या परिसरांत मागण्याचो आनी भावार्थाचो सुवाद हाडया. मरी कुटुंबांत जियेल्ली आनी आपलें कुटुंब मागण्या वरवीं आनी भावार्था वरवीं पवित्र केल्ली भोव सादी स्त्री. हाचे दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें नेमलोल्लो काळ बर्तस देवान एका स्त्रिये मुखांतर आपल्या पुताक धाडलो आनी मरियेन देवाच्या पुताक तिच्या कुशवांत स्विकार केलो आनी आमकां संवसाराच्या उजवाडाक दिलो. मरी एक सादी स्त्री, एक आवय, एक लग्न जाल्ली स्त्री, एक कुटुंब सांबाळिल्ली स्त्री आमकां ह्या संवसारांत जियेतल्यांक, कुटुंबांत जियेतल्यांक, यात्रेक कशें जियेतल्यांक देवा थंय, मागण्या थंय, भावार्थी जिविता थंय, पवित्रता थंय आमकां प्रेरण दिता. देखून आमी आमच्या कुटुंबांत मरियेची देख काण घेवची आनी तिचें जिवीत, तिचें शेगूण विशेश जावन आमी नियाळ करचें. तिचो भावार्थ आनी मागणें आमच्या कुटुंबांत हाडून आमचीं कुटुंबां पवित्रतायेंत, भाग्यवंतपणांत आनी शांतीपणांत हाडूंक तिचे तावन प्रेरण आनी मजत जोडचें. अशें आमच्या जिविता मुखांत्र हेरांक क्रिस्ताची साक्ष जावंक तिचे तावन आमी मागचें. बेनेडिक्ट 16वो पापसाहेब म्हणटा मरी आसा भावार्थ्याची स्त्री आनी जुआंव पावल दुसरो म्हणटा मरी आसा मागण्याची स्त्री. सांगात जाल्यार आज आमी नियाळसो विशय आमकां आनीक चड गुंडायेन नियाळ करूंक साद जाता. तिच्या भावार्था वरवीं, तिच्या मागण्या वरवीं सोम्याचो पर्वत ती सोडल्या. सोम्याच्या पर्वताचेर सोडून सर्गीच्या राजांत ती आज सोंपता. आज आमचे पासत विनाती करता आनी आमी सगळ्यांनी खंय ती आसा, आमची आवय आसा थंयसर पावोवंक
भावार्था मुखांतर आनी मागण्याच्या जिविता मुखांतर साध्य म्हणलें आमकां तवळ तवळ जागयता. देखूनच ती फातिमांत, लुट्सांत आनी हेर सुमार जाग्यांनी दिश्टीक पडल्या आनी आमकां तिच्या भुरग्यांक मागण्याक, प्राजिताक आनी भावार्थी जिणयेक तवळ तवळ जागोवन सायल्या. आज आमी संभ्रमचें फेस्त आमकां आनी एक जागवणी म्हणून आमी समजोवया आनी भावार्थी आनी मागण्याचें जिवीत जियोन आमचें कुटुंब, मोगाचें मंदीर, भावार्थाचें केंद्र, सेवेचें ठाणें करूंक तिचे तावन आमी मजत मागया. सुवार्थेंत आमी आयकलें जेजून मरयेक ताच्या आवयक आमची आवय करून दिल्या. पळय, ही तुजी आवय. जो हांव थंय आसलो आनी जो हांव मोगान मरयेक ताची आवय, आमची आवय, पवित्र सभेची आवय म्हणून स्विकार केली. केवळ ताणें आवय म्हणून स्विकार केली मात्र न्ही, या आमी तिका आवय म्हणून स्विकार करचे मात्र न्ही. बगार जेजू आज मरयेक दाखोवन म्हणटा, पळय तुजी आवय. ही आवय आसा मागण्याची आनी भावार्थ्याची व्यक्ती. तुमी जर एकल्यान तिका तुमची आवय म्हणून स्विकार करूंक जाय. कशें? तिची मागण्याची जिणी आनी भावार्थाची जिणी तुमी जिवन. आमी सांगता कशी आवय तशें भुरगीं. जर मरयेची आमी खरी भुरगीं जावंक जाय, तिचे थंय उदेल्ले, तिचे थंय पर जळिल्ले हे 200 गूण भावार्थ आनी मागणें आमच्या कुटुंबांत जण एकल्या थंय आयल्यार तवळ आमी मरयेची खरी भुरगीं जाता. आनी मरयेक आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या वाड्यांत आवय कशें आमी स्विकार केला म्हणून आमच्या उतरां कन्यांनी आमी दाखयता. तिचो मनोभाव आसलो खालतो. आपले सोम्याची साखण तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं, हें आसलें तिचें मागणें. आमी जायतीं मागणें म्हळ्यार आमकां आमी मागिल्लें देवान दिवंक जाय. विशेश जावन आमच्यो लौकीक गरजो. त्या वेळा देव बरो, देव आमचे मागणें आयकता म्हूण आमी चिंता. पूण मरयेचें मागणें आसलें आनी तिच्या मागण्याच्या जिविता विशयांत आमी जण एकल्यान शिकोवंक आसा. मागणें म्हळ्यार देवाची खुशी कितें म्हूण समजोवचें आनी तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें थंय जावं म्हणचें, हें खरें मागणें. मरयेचें जिवीत ती देवपुताची आवय जाली म्हणल्यार एका कारणा पासून सुखाळ आनी संतोश भरी जालें ना. तिका जेजूच्या ल्हानपणार, ताच्या परगट जिणयेंत आनी शेवटी कुर्सामळी जायते कश्ट समस्या पंतुहान भोगूंक आसले. आनी तिणें जावं जेजूच्या बाळपणार, ताच्या परगट जिणयेंत आनी शेकी कुर्सामळी आपले तुजी चरण दासी, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं म्हळें उतरांनी मौनपणान. आनी अशें आमच्या मागण्यांत देवाची खुशी करूंक आनी देवाच्या खुशा प्रमाणे आमचें जिवीत रुपीत करूंक आमकां ती आज मेस्त्रीन कशें, टिचर कशें आसा म्हणलें आमी उडास दवरया. मागणें म्हळ्यार देवा लागीं आमच्यो गरजो मात्र न्ही, बगार देवाच्या कुशा प्रमाणे आमचें जिवीत रुपीत करचें म्हणून सांत आगोस्तीन आमकां सांगता. कुर्सामळी आशिल्ली मरी आज आमच्या जिविताच्या कुर्सामळी, आमच्या कुटुंबाच्या कुर्सामळी, आमच्या वैयक्तीक जिविताच्या कुर्सामळी आसा. तिचें मौनपण, तिचें मौन प्रार्थन आमकां सोमेस्तांक भावार्थाची आनी मागण्याची जिणी जियोवंक आदार जावं. आज आमच्या मदें फाटल्या वर्सांनी आर्थीक आनी शैक्षणीक ग्रेस्त कांय सोडून आसा. ह्या विशीं आमी अभिमान पावया.
आधुनिक वस्तू सौकर्य माध्यमांतल्यान संपर्क साधन वाडूनच आसा. ह्या विशीं आमी वडवीक भोग्या. पूण आमच्या भावार्थी जिणेंत मागण्याच्या सालींत आमी तितली प्रगती जोडल्या म्हणून आमकां धैर्यान सांगूंक साधना. हांव चिंता आमी कालतेपणान सांगूंक जाय आमच्या भावार्थी जिणेंत आनी आमच्या मागण्याच्या जिणेंत आमी अस्खत आसा. संवसाराचें चिंतप आमी आसाड कांयच करता. मागण्याक आमकां वेळ ना, मागण्या आमकां गरज ना म्हणलें चिंतपी थोड्या मदें आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, बरी आज आमकां सोमेस्तांक परत मागण्याक आनी भावार्थी जिविताक उलो दिता. भावार्थ ना तर मागणें ना आनी मागणें ना तर भावार्थी गूण जायना. हे एकामेका भोव लागशिल्ले दोन विशय, एका क्रिस्तांव नाणयाच्यो दोन कुशी. देखून आमी भावार्थी जिणेंत प्रगती जोडूंक जाय तर आमी मागण्याच्या जिवितांत सुडसुडाय जोडूंक जाय आनी मागण्याच्या जिवितांत आमी मुखार गेल्ल्या वरवीं आमचो भावार्थी घट जाता, थीर जाता आनी आमच्या जिविताच्या समस्यांक तो एक परिहार कशें जाता. देखून कार्मेल माय आज आमकां भावार्थी जिविताक जागवण दिता. जिविताच्या कश्टांनी देखून मरयेची मजत मागया. आमच्या जिविताच्या कुर्सा म्हणली ती आसा, ती आमची आवय, आमी तिका स्विकार केला आनी आमी तिची भुरगीं म्हणलें तीय जाणा. देखून ती आमकां सांडची ना म्हणल्यार बरोवशेन आमी जियेवया. तर हें फेस्त मोगाळ भाव भयणीनो आमकां सोमेस्तां भावार्थी जिणेक आदार जावं, प्रेरण जावं. देखून आज आमची मागणी तिचे लागीं उबारया. दुसरी वातिकान विश्वाससभा सांगता ती आज सरकार आसा. आमचे पासत पवित्र सभे पासत ती विनाती करता आनी खंय ती आसा थंय आमी सगळीं एक दीस पावोवंक ती अत्रेकता. तर कार्मेल माये, भावार्थाचे स्त्रिये, आमचें जिवीत मागण्यान सोबोवं, भावार्थान तें घट करूं आनी एक दीस आमी सर्गाक पावोवंक आमकां आदार दी. आमेन.